जाला मी एक मात्र उभं हांव जेन्ना मिनिस्टर आसलो तेन्ना न्हू हांव सगळे काडोवन करतालो सारको पर्सन निघालो तो आमकां चोय ह्या जेटीचो प्रश्न ह्या जेटीचो प्रॉब्लेम अजून पासून सॉल्व करूंक ना. जेन्ना मिस्टर मनोहर पर्रीकर जेन्ना चीफ मिनिस्टर आसलो तेन्ना मिस्टर मनोहर पर्रीकर हांगा येयलो आनी ताणें प्रॉमिस दिलें की आपूण तुमकां बरी फिशींग जेटी बांदून दितलो म्हणून. तेणें प्रॉमिस दिलें जे आयज जायते फिशरी मिनिस्टरान दिले जे सेंट्रल मिनिस्टर हांगा येयले आनी तेणी सांगले की आमी तुमकां बरी एक फिशींग जेटी इमिजिएटली बांदून दिता म्हणून. पूण हालीं उलो दिवप कांयच ना. आयज तुमी म्हाका एक सांगा हे फिशींग जेटीचेर मालीम जेटीचेर बरी फिशींग जेटी गव्हर्नमेंटान जायतो पयसो मोडला थिंगा पेंजू बेती हा बेती न्हू ह्या थिंगाय हा ती आमच्या हिंगा हा बेतलान हा कुटमण थिंगाय तेका बरी जेटी इवन कुट्टाडे बोट्यो ना पूण कुट्टाडे एक बरी धाकटीशी बरी जेटी बांदल्या. पूण म्हाका कांयच कळना की आमच्या वास्कोनूच ह्या हेजेर येवन आमकां प्रॉमिस दिताय पूण आमकां फिशींग जेटी बांदून दिनाय. कितें काय हे आमकां चिंतू पडलें कित्याक लागून हे भाशेन करताय. आयज आमकां ही फिशींग जेटी आयज आमी 250 बोट्यो ह्या जेटीर आमी हें करताय यूज करताय इल्लीशी टेम्पररी जेटी. ही जेटी आमकां जाय ती 40 वर्सां जाली आमकां ही जेटी ही टेम्पररी जेटी एमपीटीन बांदून दिली आनी एमपीटीच मेंटेन करताले. पूण आतां 4-5 वर्सां जाले की आतां ते कडेन आमी एनओसी हाडली एमपीटी कडच्यान आनी गव्हर्नमेंट आतां ही जेटी मेंटेन करता आनी गव्हर्नमेंटाच्या ताब्यान ही जेटी तेणी दिली एमपीटीन दिली एमपीएन. जाल्यार आयज पासून गव्हर्नमेंटाक कसलेंच ऑब्जेक्शन ना जर तर फिशींग जेटी बांदून दितलो जाल्यार. पूण डिले कित्याक करता तो म्हाका कांय समजना. सो तेका लागून आयज आमकां हालीं वास्को हिंगा ह्या आमच्या बोटकाराक बरी फिशींग जेटी दिवंक ना आनी ना. आयज आमच्यो बोट्यो लाकडाच्यो बोट्यो आहा स्टील बॉडी त्यो बऱ्यो आहा. लाकडाच्यो ज्यो बोट्यो आहा थिंगा आमी एकमेकाचेर मारून आमी डॅमेज जाताय आनी आमच्या मदें प्रॉब्लेम जाता आनी आमच्या मदें झगडीं जाता. हें गव्हर्नमेंटाक आमी कळयलें चीफ मिनिस्टराक कळयलें फिशरी मिनिस्टराक कळयलें सगळ्यांक आमी सांगलें. पूण आयज पासून कोणूय दिवपाचें वो फिशींग जेटीचें प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचें आयज पासून कोणूय मुखार येयलो ना. सो तेका लागून एवरी इयर आमकां प्रॉमिस दिता एवरी इयर प्रॉमिस दिवन आमचें कांयच करिना. पूण तेका लागून आमी एक फावटी फुडें आमी चिंतता की गव्हर्नमेंटान आमकां एक जेटी जाता तितले बेगीन एक जेटी बरी बांदून दिवची आनी ही जी टेम्पररी जेटी आहा ती आयज मोडोंक पावल्या प्रॉब्लेम जाला. सो ती आमकां बेगीन रिपेर करची म्हणजे मागणी. Jetty, there was some issue with the state government planning to give NOC on that CRZ. Anything on that? That Kharewada fishery. Kharewada, we are again having discussions with government of Goa because as per the MOU signed between the port and the government of Goa, around 32 families had to be rehabilitated. So the modalities of that rehabilitation are being discussed with the government of Goa because after that discussion and after finalization of a rehabilitation plan, then we have to approach the MOEF for the EC for that project. So that rehabilitation things are being worked out. Any new projects